नमस्कार. श्री गणरायाक नमस्कार करून ह्या जाग्याचो राखणदार ब्राह्मणेश्वर तसोच आमचो देव कापरेश्वर हांकां नमस्कार करून माझ्या समोर असलेले पत्रकार प्रिंट मिडिया हांकां म्हाजो प्रेमाचो नमस्कार. आज हे प्रेस घेवपाचें कारण म्हणजे आज गोंयभर हो एक व्हडलो इश्यू जाल्लो की परवरच्या कापरेश्वर मंदिराचो ह्या राखणदाराचो. पूण ह्या कापरेश्वराच्या आनी ब्राह्मणाच्या राखणदाराच्या कृपेन येता त्या सोमारा तो दीस साकार जावपाचो आसा. फाटली वडाची पुना वटपौर्णिमेची सावित्री वटपौर्णिमेचे निमित्त धरून आमी आदले दिसा ह्या जाग्याचे शुद्धीकरण केलें. शुद्धीकरण करच्या वेळ पयलीं तुमकां खबर आसतलें की हांगा खूब आमच्या मना विरुद्ध राजकीय पूण आपलो फायदो घेवपाक हो एक विशय वाडून गेलो. डेव्हलपमेंटा बद्दल आमचे ह्या कमिटीचें खंयसरूच ऑब्जेक्शन नासलें. ह्या रस्त्याचे हायवेचे डेव्हलपमेंट जावचें ही आमची सगळ्यांची इच्छा. पण जर शक्य आहा नाल्यार आमचो जो खापरेश्वर आसा आनी आमचें जें वडाचें झाड आसा ते खंय तरी थंयसरूच लागीं आमकां ते देवूळ आमकां बांदून दिवची अशी आमची इच्छा आसली. त्या प्रमाणे आमचे खासदार बाब श्रीपाद नायक यांच्या पुढाकारान आमी मुख्यमंत्र्या कडेन गेले. मुख्यमंत्र्याक आमी जो कितें विशय आहा तो वेवस्थीतपणे सांगलो. मुख्यमंत्र्यान तो मान्य केलो. मान्य केल्या उपरांत आमी ताका सांगली अशी अशी जागा आसा. ते जागेर ऑलरेडी थंय व्हड वडाचें झाड प्रकट जाल्लेलें आसा. मुख्यमंत्री म्हणलो आपणाक एक खबर ना मरे. मागीर भाऊनी ताका सांगलें श्रीपाद भाऊन आपूण थंय वचून येयल्लो आसा आनी थंयसरूच कुशिकूच जस्ट 11 ते 12 मिटराचेर वडाचें झाड परत जाल्लेलें आसा. तेणी जें आपलें कितें स्थान आहा तें तशेंच दवरलेलें आहा. तेणी आपलें स्थान सोडूंक ना. तो जाग्याकार थंयसरूच प्रकट जाल्लो आसा. त्या प्रमाणे भाऊन रोखडोच ह्या जाग्याचो मालक जो कसिनोचो ओनर आसा अशोक क्षेत्रपाल हांकां फोन मारलो आनी तांकां सांगलें की जें वडाचें झाड जें जाल्लेलें आसा तें तुमच्या प्रॉपर्टीन जाल्लेलें आसा, तुमच्या जाग्यार जाल्लेलें आसा. तेन्ना आमी एक धाकटुलें थंय मंदीर करूंक सोदता. आमचो खापरेश्वराक बसोवंक सोदता. तेणी एकाच शब्दान सांगलें भाऊ जर थंय वडाचें झाड येयल्लेलें आहा नाल्यार कितलो तुमकां जागो जाय तो सांगा म्हणून आमकां. आनी तेणी सांगलें की येस तोच विशय आमी मुख्यमंत्र्या कडेन घेवन गेले. मुख्यमंत्र्यान आयकून घेतलें. मुख्यमंत्र्यान सांगलें आमकां मानन कांयच नजो. कार्तिक बाबा आनी आमी दोगूय गेले. ओके आपूण सांगता चल थंय जाता मरे आपूण ते वेवस्थीत कायदेशीरपणे तुमकां करून दिता. इन फ्युचर तुमकां कसलोच त्रास जावप उपकारना. त्या प्रमाणे म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान ह्या प्रॉपर्टीचे ओनर जो क्षेत्रपाल राहुल क्षेत्रपाल अशोक क्षेत्रपालाचो चलो ताका सांगलें आनी तसोच श्रीनिवास म्हणून जो हेजो मालकी हक्क आहा तेंचे हें आहा ते दोगांयचे मेळून एक बिल्डींग ही तांची जागा आहा. त्या प्रमाणे आमची सगळी सुरवात जाली. आनी हें करतना आमचोच मित्र बाब संजू नायक हेणी ताचो मातशें हेजे कडेन क्लोज रिलेशन आसल्या कारणान तेणी रोखडोच राहुलजीक आनी श्रीनिवासाक फोन मारलो आनी सांगलें की अशें अशें आमी देवाचें करपाक फुडें सरलेले आहा तुमचें आमकां सहकार्य जाय. तेंच्यांनी येस म्हटलें. सगळें वेवस्थीत जालें मना सारकें जालें आनी आमी 9 तारखेर वडपौर्णिमेच्या आदले दिसा आमी हें करून केलें आनी आमी सीएमाक सांगलेलें आमी अशें अशें करता. सीएमान सांगलें यू गो हेड कांय तुमी रावपाची गरज ना तुमी काम सुरू करा. आमी काम सुरू केलें आनी त्या तेच दिसा दनपारच्या 2:30 वरांचेर आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी ह्या वाठाराचे आमदार रोहन जो ट्युरिजम मिनिस्टर रोहन खोटे तो येयलो. बाकीचे तुमी येयल्ले सगळ्यांनी आनी ते दिसा हें पयलें आनी पळय विदीन म्हाका दिसता 1 म्हयनो सुद्दां जावंक ना सगळ्यांच्या सहकार्यान आज थंय ऑलरेडी जो कितें स्ट्रक्चर आहा तो उबो जाल्लो आसा. आमची मुर्ती केन्ना येतली कितें आहा ती तुमकां कार्तिक सांगतलो. पूण आमी जें मनान धरून एक बरें काम करपाक फुडें सरलेले सगळ्या गांवकारांनी हांगा खंयच दुही जावंक ना. आमकां कसलीच अडचण येवंक ना. सरकाराच्या सहकार्यान परत सांगता मुख्यमंत्र्यान हय म्हटलेलें आनी आमच्या फाटल्यान ठामपणे श्रीपाद भाऊ रावलो म्हणून आमकां काम आज सहज करपाक जालें. ज्या लोकांनी आमकां हें सहकार्य केल्लेलें आसा काही जाणांनी आमकां पयशे दिल्लेले आसा काही जाणांनी वस्तू दिता म्हटल्या जो महाप्रसाद जावपाचो सोमारा दिसा येता ते तुमकां सांगतलो सगळें आमकां दान केल्लेलें आसा. आनी आमकां सांगलां मुख्यमंत्र्यांनी सांगलां भाऊनूय आपले फूल ते पाकळी दिल्लेली आसा आनी तेस्ता भाऊन स्पश्टपणे सांगलां कार्तिक आनी कितले पयशे जाय ते सांग म्हणून.
सीएमान पयलींच सांगला मानन खर्च कितें जाता तो आपूण दिवपाक तयार आसा. आमकां सरकाराचें सहकार्य आहा, आमच्या गांवचेंय सहकार्य आहा. तुमी प्रिंट मिडिया, प्रेस मिडिया यांच्यांनी आमकां सहकार्य केल्लेलें आसा. आमकां हांगा अजिबात राजकारण करपाचें ना. काही लोकांनी येवन हांगा खूब राजकारण केलें. नाका जाल्लें म्हटल्यार आमकां वायट दिसलें. कोण तरी एकटोच आमचो गोंयचो काय वयता आनी बोडगिरीन गाराणें घालता. अरे खापडेश्वर न्हिदला काय म्हणून, जाग्याकार न्हिदला. हांव सांगूंक सोदतां तुमच्या मार्फत, प्लीज तुम्ही मिडिया आमचें नांव बदनाम करूं नाका. कोण करता पळय ताका म्हणटाय. आमचो जाग्याकार हांगा उबो आसा आनी आमची खापडेश्वराची मुर्ती, नवी मुर्ती, ज्या मुर्तीची विटंबना जाल्या ती मुर्ती न्हू, नवीन मुर्तीचें प्रतिश्ठापन जातलें विधी सादारण 19, 20, 21 तारखेर ती मुर्ती येवन थंय बसतली आनी तांकां सगळ्यांक देवाचो आशिर्वाद आसतलो. हांव देवा कडेन प्रार्थना करता की ह्या शुभ कार्याक देवान आमकां आशिर्वाद दिवचो आनी तुमी सगळ्यांनी सहकार्य दिवचें. करचे देव बरें करूं. जय खापडेश्वर. देव वेता तशेंच सगळे हांगा स्थायीक देव सगळ्यांक नमस्कार करून तुमचे प्रिंट मिडियाचें स्वागत करून तशेंच म्हाज्या वांगडा जी कमिटी आहा श्रीदेव खापडेश्वर महाराजची कमिटी, आयज आमी प्रेस घेवपाक तुमचे कडेन सांगलेलें की प्रेस घेवपाचें कारण की जी आमी मुर्ती पुनर्स्थापना, जी देव श्री खापडेश्वर महाराज पुनर्स्थापना जी आहा ती आमी येता त्या जुलयाचे 21 तारखेक म्हणजे फाल्यांच्या आठवड्याच्या फाल्यांच्या सोमाराक करपाचें थारायलेलें आहा. मानन भाई आत्तां तुमचे कडेन उलयल्लो, आत्तां तुमकां सगळी म्हायती कशी कितें आहा ती दिल्लेली आहा. ती आतां थोडी हांव तुमकां सगळ्या खापडेश्वर भक्तांक सगळ्यांक एक जी हांगसर जी विधी जातली 21 तारखेचे पयलीं जातली आनी 21 तारखेच्या उपरांत जी विधी जातली स्थापनेची, त्या बद्दल तुमकां थोडी म्हायती दिता की 21 जुलय आमची मुर्ती प्रतिश्ठापना जातली, पुनर्प्रतिश्ठापना जातली. सगळ्या भक्तांक, जे खापडेश्वर भक्तांक जे मनान धरलेले, सगळ्यांनी मनान धरलेलें की खापडेश्वर मुर्ती केन्ना येतली, एक ग्रूप केन्ना हाडटले आनी आमी पांय पडोवंक वयतले नेटा बरोबर. हे सगळ्यांक कळोवणी आहा, सगळ्यांक निमंत्रण आमंत्रण आहा सगळ्यांक की तुमी 21 तारखेक मुर्ती स्थापना, ते सगळे मुर्ती स्थापनेक तुमी हजर रावतले अशें म्हाका काळजांसून हांव तुमकां सगळ्यांक कळय मागता. तशेंच तेच्या पयलीं 17 तारखेक आमी मुळगांव, बिचोली तालुका, मुळगांव म्हणजे मुळगांवचे मातशे फुडें जो बायपास चालवला थंयसून आमी कर्नाटकांसून जी मुर्ती जी येता ती मुर्तीचे आमी स्वागत करतले. हांव सगळ्या भक्तां कडेन मागता की तुमी ते स्वागत करपाक तुमी सगळे आमच्या कमिटी वांगडा, आमच्या गांवा वांगडा तुमी सगळे जे भक्त आहा ते भक्त थंय हजर रावतले आनी ती मुर्ती थंयसून मिरवणूक सुरवात जातली. ती मिरवणूक सामकी बिचोले तालुक्यासून जातली, म्हणजे मुळगांवसून जातली, ती खापडेश्वर देवस्थाना पर्यंत जातली. त्या मुर्ती मिरवणुकेक तुमी सगळे त्या मुर्ती हेका तुमी सगळ्यांनी सहभाग जातले अशें हांव आशा बाळगिता की भरपूर लोकांक मनान धरलेलें की आमी खापडेश्वर केन्ना येतलो आनी त्या मिरवणुकेक आमी आसतले की असलो सोहळा केन्नाच पळोवंक गावचो ना. ती मुर्तीचो रूट आसतलो मुळगांव देवस्थानाक थंयसून सुरवात जातली. येताना आमी म्हापशां बोडगेश्वरा कडेन, जशें आमी बोडगेश्वरा कडेन सांगणें केल्लें, गाराणें घातलेलें की बाबा एक ग्रूप तुमी जे मुर्तीचे जातले ते हाडटना तुमच्या चरणा कडसून आमी फुडें सरतले दाखोवन. तशें देवाचें आनी गव्हर्मेंटाचें केन्ना चुकना न्हू म्हणटात हें आमी मनान धरलें आनी कमिटीन आमचें डिसिजन घेतलेलें आहा. आनी आमचे काही गांवचे जाणकार आहा तांकां विचारून आमी फुडें सरलेले. तितून मानन भाई आहा आनी थंयसून आमी फुडें सरून आमी पर्वरी वेताळ कडेन हाडून आमी थंयसून फुडें करून खर्रो जे वेताळ आहा थंयसून एक वयर सरून मोड्डे वरसून दत्त महाराज जी भुवनेश्वरी देवी आहा, सातेरी भुवनेश्वरी, तिका नमस्कार करून आमी फुडें चावडेश्वरा कडेन वचून कदंबा रोड आहा थंय आमचो राखणदार शिम आहा राष्ट्रो, ताका नमस्कार करून आमी मुर्ती जी आहा ती हांगा ह्या स्थळान येतली, आपल्या स्थळान येतली मुर्ती, म्हणजे खापडेश्वराच्या स्थळान वाडा कडेन येतली. तशें हांव सगळ्यांक आनी दुसरें कितें आहा 19 तेच्या उपरांत जी ब्राह्मण विधी आहा, भटांची विधी आहा ती विधी जावन 19, 18, 19, 20 ह्यो ज्यो ब्राह्मणाची विधी जावन 21 तारखेक पुनर्स्थापना जातली. जी पुनर्स्थापनेची जी विधी आहा ती जातली. सगळ्यांक परतून आनी कळकळीची विनंती आहा की आमी सगळ्या पर्यंत आयज आमी पावोवंक शकचे ना. त्या निमतान आमी हें चिंतलें, कमिटीनी चिंतलें आनी आमी जाणकार आहा गांवचे आमचे, तेंच्यांनी सांगलें की तुमी कोणाक म्हणून पावयतले, हेका दिल्यार तो वायट तेका दिल्यार हो वायट, तुमी प्रेस घेया आनी लोकांक हें करा, चूक मागा लोकां कडेन की तुमचे पर्यंत पावोंक शकना
पर्सनली त्या निमतान आमी प्रेस घेवन तुमचे कडेन पावतले. आयज आमकां मुख्यमंत्री, गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचो खासदार MP आनी मंत्री, केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ, ह्या जागेचे मालक क्षेत्रपाल, तशेंच श्रीनिवास आनी जे बिल्डिंगेन जे जितले संजय जैन रावता, जावं भरपूर जे हांगासर स्थायीक लोक आहा तेंच्यांनी सुद्दां आमकां सहकार्य केलें. जावं आमकां हांगासर फुडें सरा आनी हें देवस्थान तुमी उबें करा, इतलो आमकां तेंच्यांनी साथ दिलो. आनी ही जागा सुद्दां तेंच्यांनी आमकां दिवपाचें थारायलें की तेंच्यांनी इतलें बरें दिसता सांगपाक की तेंच्यांनी आमी जेंचे कडेन गेल्ले जागा मागपाक, तेंच्यांनी हें सांगलें ह्या जागेकार मालकांनी की ही जागा देवस्थानचीच, तुमकां ही हांगासर कसलीच अडचण जायनासतना, ते बिल्डिंगे अडचण जायना, तुमकां जी जागा गावता ती घ्या आनी तुमी बांदा देवस्थान. ही जागा देवाची देव. आयकूंक सुद्दां बरें दिल्लें की तेंचे आमकां हांगासर देवस्थानाक भरपूर योगदान आहा आनी भरपूर साथ आहा. हांव मुख्यमंत्र्याक आनी जे मंत्री आहा तेज्या वांगडा तांकां सुद्दां आमकां सगळ्या मंत्र्यांक सद्या हितून आमी आमंत्रण दिवंक पावचें ना, काय पावतले तें नको की बारीकशी कामां उरलेली आहा आमची. सगळ्यांक आमच्या कमिटीचे लोक आहा, जे गांवचे लोक आहा, त्यांच्या सांगल्या प्रमाणे तांकां हांगासर भरपूर कामां सगळ्यांक वांटून दिल्लेली कामां. आनी तेंच्यांनी सुद्दां सांगलेलें की तांकां आमंत्रण प्रेस मिडिया राग धरचो न्हू, की देवाचें काम आहा. हें देवस्थान हांव गांवा तर्फे पळयता, म्हाजी कमिटी गांवा तर्फे पळयता, भाई आमचो गांवा खातीर गांवा तर्फे भरपूर वर्सां हे देवस्थाना खातीर आमकां हे दिता, एडवायस आसता आनी भरपूर आमची कामां करपाक तेणी आमकां हातबळ लायलेलो आहा. तशेंच हांव सांगता की 21 तारखेक मुर्ती प्रतिस्थापना जातली. हांगासर आमी सगळ्यांक आमंत्रण केल्लेलें आहा. तशेंच हांगा महाप्रसाद जातलो, ते महाप्रसादूक सगळ्यांनी लाभ घेवचो. तीर्थप्रसाद महाप्रसाद जातलो आनी आरती हे जे आसा ते सगळ्यांक हे करचें. जय काप्रेश्वर. आनी सगळे तुमी प्रेस मिडिया बरें काम करता की देवस्थानचे जे आमी सांगलां, आमंत्रण निमंत्रण दिलें ते तुमी सगळे गोंयभर लोकांक, देशभर जगभर पावोवचें हें हांव तुमकां कळकळीची विनंती करता. जय काप्रेश्वर. काप्रेश्वर महाराज की जय.